मोजे मोगाचे पृथ्वीचे भावा भयणींनो, हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम तुमी सगळीं कशीं आसात? सजमोतां रोचनार बापाच्या आशिर्वादान, सातां भोगताचे आशिर्वादान आनी तांच्या बेसांवान एकदम बरीं आसात म्हणून आयज काल तुमी पळयलां गोंयांत कसलीं नाटकां चलतात तीं. बीजेपी सरकारान गोंयां विकून खावून काबार केली. कसले कसले प्रोजेक्ट हाडले, गोंयची निसणटोन केलें, गोंयची परजां दुकां घडून रोडली. कितले आमचे भाव भयणां काम ना जावन बाबडीं नोकरेक लागोन जायतीं दुडू मोडटात, तरी पूण तांकां नोकरी मेळना. बरे मनीस आमी विंचून काडटा आमचे गोंय राखतले म्हणून, पूण दुडवांची आशेक ते आमचे गोंय विकून खाता. शेतां भाटां दोंगर जनावरांचे जागे पासून काबार करून उडयले. थोडे देवाक शिणटात, सांतां भोगतांक ओकमान कोत्तात. जे सांतां भोग देव तुमचे मदीं येवंक ना, कितें कोत्तात तें तुमी नकोत. भायले गोंयचे भायर सावन हाडून आमचे धर्माचेर उलोवंक लायतात, कारण बीजेपी सरकार इल्लीगल गोंयां व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा, ताजेर लोक निशेध मारता म्हणून तांकां काम करूंक मेळना. देखून असले मनशांक दुडू दिवन गोंयांत हाडून धर्माचेर उलोवंक लायता. जे गोंयकारांचें मन डायवर्ट करपाक जे प्रोजेक्ट हाडयता ते देवाचेर उलोवन हे सायडीक येवपाक. अशें करूंक तुमकां कशें फुटवता? क्रिस्ती धर्माचेर तुमी कित्याक येता? क्रिस्तांव केन्नाच दुसऱ्या धर्माचेर वचोंक ना. आमची मादर तेरेजा, तुमी बजरंग दल, तुमचे चेडवां बायलो आंकवारपणी भुरग्याक जल्मांत हाडून कुडीचो संबंद जोडून सैतानाची जीव विसारतात आनी भुरग्यांक कचऱ्याच्या डब्यांत उडयतात. ते तुमचे भुरग्यांक आमची क्रिस्तांव माद्र्यो व्हरोन आपल्या बरें तुमकां जिवीत दितात, बरें शिकोण दितात, क्रिस्तांव कोत्तात. आनी तुमी म्हणटात हिंदुवांक क्रिस्तांव कोत्तात, हिंदू मुस्लीम म्हणून झगड्यो कोत्तात. देव तुमचे मदें येयल्या देवाक तुमी ओकमान कोत्तात. ते देवाच्या मुखार उबो रावपाक तुमकां अवकाद आसा? क्रिसमसाक तुमी आमचे त्रास केले, पाद्रींक मारले, म्हणटात तुमी इस्कॉलांनी क्रिस्तांव धर्माक भितर काडटात, धर्म चेंज कोत्तात, ताचें मन डायवर्ट कोत्तात. तुमची अवकाद आसा क्रिस्तांवांची इस्कॉलां आसात म्हणून आयज तुमी व्हडले मनीस जाले, व्हडले कोण दोतोर, कोण इंजिनियर. तुमचे लागीं इस्कॉलां आसात, क्रिस्ती धर्म आसात म्हणून तुमी आसात. आयज तुमी उलयता ते देवाचे क्रिस्तांवांचे इस्कॉलांनी शिकल्यात म्हणून देवाचेर उलोवपाचें बंद जावत. जे बीजेपी सरकाराचे मोदीची, योगीची, अमितशाची चिकन खावन हाडां भायर मारता ती खावपाची बंद करात. तुमी भायले गांठी गोंयांत येवन आमचे गोंयचे सायबाचेर उलयतात, ताका किडे पडल्यात म्हणटात, ताजे कूड कुसल्या म्हणटात आनी कोण देवाक मानूंक लायतात. आमचो गोंयचो सायब आयज बुसान आसा, तुमची बॉडी दाखयात. गोंयचे सायब म्हणजे कितें आनी आमी आमचे गोंयच्या सायबाक सांबाळपाक आमची गरज गोंयच्या सायबाक आनी देवाक नाका. देवाची एक बॉडी पडली जाल्यार तुमी आंतोनार पडोन गुन्या बोगसणे मागपाक हात जोडूंक पावचे ना. बेडार पडोन
फकत तुमचे दोळे उगते आसतले, दोळ्यांतल्यान दुकां रोगताची घोवतेली कुडीक रगत आसा तें सुकोन तुमी बेडार मोत्तेले. असली पिडा लागतली, तोंडांतल्यान किडये भायर सरतले, दोळ्यांतल्यान किडये भायर सरतले. असले तुमकां जिवीत पिडापीड फावो जातली. देवाचेर उलोवच्या आदी 7 फावटी तुमी चिंतात. आनी आमचे गोंया हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयणां सदांच सांगातान चल्लीं आसात. आमचे मोदें फूट घालूंक चिंती नाका हे सरकाराचें आयकोन. तुमी कोरे क्रिस्तांव, कोरे मनीस जाल्यार हें कानान धरात. सांता भोगताक सान फ्रांसिस्काक वोकमान केला म्हणून आमकां दूख जाल्या, पूण सान फ्रांसिस्काक दूख जावूंक ना. जरी तर ताका दूख जालेली आसल्यार आयज तुमी गोंया जे पळय तुमचे पांयांनी दुडू घेवन गोंया आयज गोंयच्या सायबाचेर उलयतात न्हू, थंयसरूच हाटाक येवन मोत्तेले. थंयसरूच तुमच्या तोंडाक उलयता आसतना आर जातेली. दुयेंसाची तुमकां वखदां मेवची नाय. आजुनूच टायम आसा. आपूण चुकलो म्हणून गुन्या बोगसणें गोंयच्या सायबा लागीं मागात. गोंयचो सायब आमचो आमी शिराप गायले म्हणून लागचे ना, पूण गोंयच्या सायबाची उद्देशी जातली. आनी हे रोचणार बाप सगळे पळयता. देखून आयज बुसान हे गोंयच्या सायबाची बॉडी थंयसर आसा. पाद्रींक ओकमान कोत्तात, इस्कॉलांनी तुमी त्रास कोत्तात. तुमी तुमच्या भुरग्यांक आमच्या क्रिस्तांव इस्कॉलांनी घालपाची बंद करात. तुमची इस्कॉलां बांदात. तुमचे लागीं अवकाद ना. आमच्या इस्कॉलांनी तुमी शिकून व्हडले जातात. ना तर आज गार्बेज खावपाक पडटले आसले, बिकेक पडटले आसले. आमचे क्रिस्तांवांची इस्कॉलां नासलीं जाल्यार तुमी आपूण हिंदू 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 कोण बोळ मारतात. हे बजरंग दल गोंया येवन जेच हिंदू बाबडे त्रासान पडले आसा. थोड्यां लागीं घरां नाय, थोड्यां लागीं घरां मोडलेलीं आसा, जेवण खाण ना. धोरोमू केलो जायना. हे धोरोम तो राखतो जाय त्या मनशांकूय तुमी राखोंक जाय. तांकां जेवण दिवपाक जाय, तांची घरां बांदून दिवपाक जाय. हें तुमचे लागीं जाता? आमचे चॅरिटी आसात क्रिस्तांवाची, तितून हिंदू क्रिस्तांव सगळे धर्माची जी तुमी सोडून दिलेली ते माद्रे व्हरोन तांचे कुयदाद कोत्तात. आनी थोडी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम भायले परदेसांनी गांवांत गेल्यात, ती आपलो एक 5वो वांटो वो 10वो वांटो ते चॅरिटीनी व्हरोन दितात. आनी ते माद्रे मागीर तांकां बरें जेवण बरें सगळें दितात. सरकार करिनाय. आमची क्रिस्तांवांची जितली फेस्तां जाता थंयसर तुमचे सगळे गांठी गांठार सावन येवन महाराष्ट्रा हुंयसान येवन बिजनसां कोत्तात, थंयसर फेरी घालतात, तुमचे फामिलीचे पोट भरतात. आमची क्रिस्तांवांची फेस्तां बंद वो ना तुमकां बॅन केले जाल्यार आमची इगोजी को हाडपा तुमकां बॅन केले जाल्यार तुमी कितें खातले? तुमी कितें खातले? तुमकां परमिशन दिलें ना आमी इगोजीन घालपा फेर, तुमी कितें खातले? आमचे गोंयचे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सदां एकवटान रावतात. वोसोन नदर मारात बांबोले खुर्सा लागीं क्रिस्तांवां आसात थंयसर पोड विकपाक हिंदू भाव भयण आसात. आमी घेवन आमच्या देवाक घालतात. कोणूच दाखयात म्हाका क्रिस्तांव आसात जाल्यार. तशेंच मायणा हांडी कुडतोरी मायणा हांडी कडेन आमगे हिंदू भाव भयण आसात. आपली पोट पुत्तात ती फुलां बुलां दिवन आमी घेतात. ती दुसऱ्या धर्माची बोश्टतोली आमच्या धर्माक घालचे ना आमी म्हणटात. कारण मनीस आमी हे धर्म मनशानूय केल्यात. आमी गोंयांत केन्नाच हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम म्हणोंक ना. सगल्यांक एकवट दिला. वर्ल्ड गोवा फेस्ताक हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयणां आपल्यो आंगोण्यो घेवन येतात. तशीच मायणा हांडी कडेन सगळ्यांच आमचे क्रिस्तांचें देर उक्ती आसा. तुमची हिंदी पिक्चरां काडटात ती पासून आमच्या इगोजांनी काडटात. देखून तुमची पिक्चरां चलतात. आनी सगळ्या गोंयकारांक म्हणटा हांव, जे घाटेरान पळय गोंयच्या सायबाचेर उलयला म्हणून तुमी हिंदू देवाचेर उलय नाकात.
तुम्ही हिंदू देवाक गेलो कितेंच वायट कॉमेंट मारी नाका, कारण हिंदू देव येवन थिंगा तुमकां उलोवंक ना आमच्या देवाचेर, वो क्रिस्तांवांच्या देवान येवन उलोवंक ना. हे सोयतान मनीस कोत्ता. जाल्यार तुमी हिंदू देवांक अपमान कोत्ताय, क्रिस्तांवांगे देवा सांतांक अपमान केलो, हिंदुआंक अपमान कोत्ताय, जाल्यार तुमकां आनी त्या गाटेराक कांयच डिफरंट ना. तुमी तेच जाले, तुमी तेच जाले. तुमकां आनी त्या गाटेराक कांयच डिफरंट ना, सेम. शांतीकाय दवरात. आमची गरज गोंयच्या साहेबाक ना. हांव आनी तूं कोण कचरो पांयाची व्हाण बासोनी. इतली वर्सां जरी तर गोंयच्या साहेबाची कूड हांगासर आसा, आत थंयसर आसा, जाल्यार तुमी म्हाका सांगात, आत एक कोडी कूड एक कोडी. आयज बुसान आसा ना ते कुडी वास ना म्हण कांय ना. तुमचे कोणूच मेलो जाल्यार 24 वरां घरांत बॉडी दवरले घाण मारतली, वास मारतलो, इस्प्रे मारप पडटली, फ्रिजरां घालप पडटले. जाल्यार तुमी चिंतात. उलयता आसतना तोंडांतल्यान तुमचे किडये भायर सरले, दोळ्यांतल्यान किडये भायर सरले, अशे किडये पडोन तुमी रस्त्यार पडोन मरतले. आनी तेदना तुमकां तेच गोंयच्या साहेबा लागीं येवन बोगसोणें मागोवंक पडटलें. तरी पूण तुमकां रचणार बाबाची खोशी जाल्यार तुमी बरे जातले. ना तर तुमी जितली जाको चेडवां बायलो वयर सावन घांटी गोंयां येवन क्रिस्तांवांक त्रास कोत्तात न्हय, तें तुमकां उगोत लागचो ना. आमी आतांनी झगडटले, तुमी घोडी आमकां मारीत, आमी घोडी तुमकां मारीत. आनी हे गोंयचो साहेब करूंक केसो दिवचो ना. जरी तर आमी सगळे मनीस मेले जाल्यार गोंयच्या साहेबाची बॉडी सांत हे देव आसन तांची पुजा कोण करतलो? हे गोंयचो साहेब करूंक दिवचो ना. गोंयचो साहेब आदींच फुडें तुमचेर बडी मारून तुमचो रस्तो, तुमची अवकात तुमकां दाखयतलो. कितले जाता तितले भोकात, तुमी जाता तितले उस्कायन घालात. आयज तुमी घांटी गोंयां येयल्यात ते गोंयकारांचें उदक पिवन तुमी जिते आसात. गोंयकारांचे शॉपाची हावड हावून, जेवण हावून जावं हॉटेलांनी तुमी हावून जिवी आसात. घांटार सावन तुमी घांटी गोंयां येयले, ते घांटार सावन तुमकां जेवण येना. गोंयकारान रांदलेलें गोंयकार विकता तें उदक पासून गोंयकारांचे कुस्तार. ना तर ते जेन्ना तुमी उदक पासून गोंयां सावन पिताय पळय, त्याच टायमार उदकांतल्यान तें उदक पॉयजन जावन तुमी थंयसर फडफडेन मरतले. हो जावन आसा मिनीन फिलीप कॉस्ता. पाद्रींतल्यानूच भायर सरलेलो आसा आनी पाद्रींतल्यानूच तो भितर सरलेलो आसा. तोच मनीस जिबेन उलयता तें सत तुमच्या दोळ्या मुखार 6 म्हयन्यां भितर तुमकां दाखोवन दितलो. आनी हो BJP सरकार हो झगड्यो पेटयता, हो CM पळय कोत्ता न्ही, तुज्या घोराब्याचें निसंटन जावपाक टायम आसचो ना. जेन्ना तुजें निसंटन जातलें न्हू, तेन्ना तुका अमेरिकाक आनी खंयसर दोतरां, खंय तुका मुताच्यो पोतयो आनी कितें कितें तोंडां आदी घालून गोंयां भोंवडायन असलें व्हडव्हड्याचें मरण तुका CMाक आनी जो मोवीन गुदिनोक फावो जातलें न्ही, तें तुमकां गोंयकारांच्या दोळ्या मुखार दिसती पडटलें आनी तेन्नाच तुमकां कळटलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, जिजस. हें जावन आसता आमचें इंडिया आनी नांव चेंज करूंक जायना. ग्रेटस्ट इंडियन कंट्री. हें फकत इंडियनाली आनी खंयच्या धर्मांनी फकत इंडियन. थँक यू व्हेरी मच.